आयचो हो आमचो तिसरो कॅम्प तो पेडण्या कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर आमी दवरलो आसा आनी पयलीं 2 कॅम्प आमी कोरगांव आनी नंतर धारवाड केलो. आयज ह्या तिसऱ्या कॅम्पाक म्हाका बरें दिसता की खुबशे लोक हांगासर उपस्थित आसा सकाळचे आनी आमचो हो जो कॅम्प आहा तो सुमिता फावंडेशन आनी पेडणे विकास फंड हेच्या सौजन्यान जोड पावलान आयोजीत केलेलो आसा. हो करतना एकूच विचार आसा की पेडण्याचे लोक कशे निरोगी रावचे, जे लोकां पर्यंत आमी कशे पावचे, तेंचे हेल्थ चॅकअप करून तांकां जे ज्यो सुविधा आहा ते आयज हो दुसऱ्या कॅम्पार परत तिका आमी आय चॅकअप केलेलो आसा आनी ते करतना तांकां परत फ्री चश्मा दिवपाचें ठरयलेलें आसा. गेल्या कॅम्पाक आमी फ्री चश्मा दिलेले आनी हे करतना एकूच हे आहा की ज्या लोकांक जे हॉस्पिटलान पावना खंयच्या कारणां खातीर तेंचे कडेन आमी पावून तेंचे हेल्थ बरें दवरचें हो आमचो प्रयत्न आसलो. प्रत्येकाक आमी एक फायल दिलेली आसा. ती फायल कितें जाता तेंची सगळी हिस्ट्री जी आसा हेल्थाची ती मेंटेन करपाची. जेन्ना जेन्ना खंयचो ताका इश्यू आसा तर तेजेर तेणी कितें ती हिस्ट्री आसा बरोवन दवरची आनी ती जेन्ना जेन्ना खंय तेंचो इश्यू आहा आमकां कॉन्टेक्ट करचो म्हणून नंबर आसा त्या फायलीचेर. विचार एक आसा की पेडण्यान जेन्ना आमी हेल्थ सेक्टरान पळयता तेन्ना खंय तरी आमी फाटीं पडटा. आमचे कडेन एक PSC आसा कासारवाडे पूण तिची दुर्दशा खूब जाल्लेली आसा आनी थंय खुबशे पेशंटाक जे प्राथमीक सुविधा जाय त्यो मेळना. कारण थंय केन्ना केन्ना एक्सरे किंवा ब्लड टेस्ट हाका खूब उशिरा जाता आनी आमचो प्रयत्न आसलो की ह्यो सेवा आहा त्यो फुडल्या 5 वर्सां तुमच्या सहाय्यान तुम्ही जर म्हाका निवडून दिलो जाल्यार ह्यो सगळ्यो सेवा आहा त्यो बऱ्या दर्जाच्यो करपाची आमची इच्छा आसा. एक तालुका हॉस्पिटल जे सद्या आमी तुवें म्हणटा ते तालुका हॉस्पिटल करपाची आमची इच्छा आसा. कारण तशेंच कासारवाडे आहा ती न्यू PSC करपाक PSC सद्या आहा थंय CSC करपाचे आमचो प्रयत्न आसतलो आनी 2 PSC करपाचे आमी प्राधान्य दवरलेले आसा. कारण ह्यो सुविधा जर लोकांक मेळ्ळ्या तर पेडण्याच्या लोकांक ज्यो ज्यो प्राथमीक आरोग्या खातीर सुविधा जाय त्यो हांगाच मेळटल्यो आनी तांकां खंय प्रायवेट किंवा सातार्डा किंवा आनी खंय वचपाची गरज पडची ना. आतां केन्ना केन्ना वाहनां मेळना म्हणून लोक पयस म्हापशा हॉस्पिटलान पावना. आयज पेडणे अशी परिस्थिती आहा की गांवांन लोकांक जर वाहन मेळना ती घरांत रावता आनी दुयेंस आपले कॅर करना. तशेंच घरा रावून मागीर दुयेंस तांकां त्रास जाता खूब. म्हणून तांच्या नजदीक सेवा आसच्यो अशें आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज तुमी सगळे ह्या कॅम्पाक आयल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांचे अभिनंदन आनी धन्यवाद. हो कॅम्प तुमच्या खातीर आसा. हांगासर तुमकां चश्मा तशेंच ब्लड टेस्ट आनी बाकीचे जे हेल्थ चॅकअप आहा ते आमचे डॉक्टर करतले. तशेंच ह्या कॅम्पाक मुद्दाम उपस्थित आसलेले म्हाजे मित्र उल्हास म्हणजे यांनी आसतना आमचो संबंध आसलो गांवच्या कारणान आमचे पिरातो करतालो आनी त्यानंतर एक इश्यू आसलो की आमी क्रिकेट क्लब आमचो गोव्याचो क्रिकेट क्लब आसलो थंय हांव प्रेसिडेंट आसलेलो आनी तो GCA लागलेलो. तेन्ना एक इश्यू उत्पन्न जालो तेन्ना ताणें आमकां बरो हेल्प केलेलो. त्याच्या नंतर आमी घनिश्ठ संबंध आसलेले आनी म्हाका तेन्ना खबर आसलो उजवी करता म्हणून हांव सदां जाणा तो कोण दिलो आनी जेन्ना चवथी घाली तेन्ना तो उजवी म्हणून. तर उल्हास तुका धन्यवाद. कारण हांगासर मुद्दाम आनी हे हॉट केला आमचे विकास पंचचे अध्यक्ष डॉक्टर कोरगांवकर मॅडम कोरगांवकर, आमची डेप्युटी सरपंच कांबळी, आमचो मित्र आनी वारकण पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच पयलींचे वसंत नायक, डॉक्टर कोरगांवकर, म्हजो कलीग राजन शेटये, डॉक्टर सिद्धी नायक आनी हांगा जमिल्ले सगळे हांगा आयज आवड भाव तशेंच जमिल्ले सगळे हांगा गांवकरी. हांव सगळ्यांत पयलीं ह्या मंचाच्या वतीन मंचाचे दोतोराचें अभिनंदन करता की ताणें हो कॅम्प हांगा आयोजीत केला. सगळ्यांक खबर आहा आरोग्य ही धनसंपदा. आमी सगळ्यांक सदांच म्हणटा हेल्थ इज वेल्थ. निरोगी शरीर आनी निरोगी मन हे
सगळ्या मनशांचे एक जडण घडणीचे किंवा आमचे प्रॉस्पेरिटीची एक गुरू केल्ली आसा तेन्ना आमी सगळ्या लोकांनी दुयेंत पडल्या उपरांत दोतोरा कडेन वचचें न्ही म्हणून असले कॅम्प आमी नॉर्मली वचना दोतोरा कडेन. आमी जेन्ना केन्ना वता दोतोरा कडेन जेन्ना आमकां कितें तरी बरें दिसना जिवाक तेन्ना दुयता. तें बरें दिसना तेन्ना वचच्या परस असले जर हे सामाजीक उपक्रम हे सामाजीक संस्था NGOs जर परत परत गांवांनी व्हरपाक लागले तर लोकांक एक फायदो जातलो की तांच्यांनी दुयेंत पडच्या पयलीं काळजी घेवपाक कितें करचें हे एक ताजो फायदो घेवपाक जाय. हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता वजरीच्या की तांणी आयच्या ह्या कॅम्पाचो भरपूर लाभ घेवचो कितें आनी आपल्या शरिराची काळजी आनी मनाची काळजी घेवची. दुसरें दोतोराक हांव खूब वर्सां 1987 सालांतल्यान वळखता. आमी दोगूय जाण गोवा मेडिकल कॉलेजान काम करताले. ते आमचे क्रिकेट टिमीचे भाग आसले GMCचे आनी हो एक दोतोर म्हणटा तो एक खरो जेंटलमॅन एक बरी व्यक्ती. आयज ताणें हो मंच सुरू केला. हांव मागता दोतोरा कडेन हो फक्त पॉलिटिक्सा पुरतो मर्यादीत न रावता तांची सेवा अशीच चालू रावची. जे हे सेवेन ते आयल्या फक्त पॉलिटिक्स एक हेतू न दवरता ताणें हो मंच आपलो असोच लोकांचे सेवे खातीर कार्यरत दवरचो अशी म्हाजी एक प्रामाणीक इच्छा आसा. आतां आमी पळयल्या खुबशे इलेक्शन येता खुबशे लोक इंट्रस्टेड आसा सो असले सेवा घेवन खुबशे येतले कितें हांव सगळ्यांक वेलकम करता. पण तांची सेवा फक्त इलेक्शना पुरती मर्यादीत रावची न्ही अशें एक प्रामाणीक मत हांव तुमच्या मुखारूय मांडटा. लोकांनी सगळ्यांनी कोण कोण तुमकां असले सेवा दिता ताचो तुमी लाभ घेवचो कितें. आनी हांव दोतोराक तांकां विश करता की ताणें आपलें कार्य हें चालू दवरचें आनी ताची जी इच्छा आसा पळय तें देवान पूर्ण करचें. हांव म्हज्या देवळाच्या वतीन तांकां धन्यवाद दिता. तांणी आमी जेन्ना सुरवातीक आमची मिटींग जाली जी गांवांत आमी देवूळ फुडें बांदपाक स्टार्ट केलें आनी त्या मिटिंगेर आमी कितें डोनेशन्स दिवपाचे कसो एक फायनान्शियल रिसोर्सीस कशे तयार करचे हाका लागून आमी विचार विनिमय करपाक आमची गांवची सभा मागयल्ली आनी त्याच सभेन आमकां दोतोराचो आमकां सगळ्यांत चड आदार लागलो. ताणें पयलें सुरवात केली डोनेशन दिवन. हांव दोतोराचे खरेंच धन्यवाद करता आनी तांचे कडेन मागता की तांचो फुडें वचोन हातभार लावचो आनी हे तांचे डोनेशन आहा ते कितले पटीन वाडोवचे सो दॅट आमकांय हे आमचे देवूळ बेगीन कंप्लीट करपाक एक केलें. सो हांव दोतोराक धन्यवाद दिता ताज्या आयोजकांक धन्यवाद दिता. जे दोतोर जे हांगा आयल्या तांकां इतले पयशान जे आयल्या तांकां हांव खरें मनांतल्यान हांव तांचे गांवच्या वतीन हांव तांचे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच जे पॅरामेडिकल स्टाफ तांचे सपोर्टर्स आसात तांकांय हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी सगळ्यांक हो